मंत्री आमदार तसेच हेर सरकारी खात्यातल्या सगळ्या कामगारांक वेळार पगार मेळटा। मात जे बालरथ बसी चलोवपी ड्रायव्हर आनी क्लिनर असता तांकां पगार दिवपाक घडये सरकार विसरून वता अशी तांची कागाळ। तांचो व्हडलोसो पगार आसना, मात जे कितें पयशे मेळटा ते घर चलोवपाक खूब म्हत्वाचे असतात। अशें आसूनय आयच्या म्हारगायेच्या काळार तांकां गेले 5 म्हयने पगार घाल्लो ना आणि सरकार ताची दखल लेगीत घेना म्हण ते सांगतात। खंय तरी सरकारान हाची दखल घेवन बेगीनच्या बेगीन तांचो पगार तांकां दिवचो म्हण सगळ्या बालरथ ड्रायव्हर्स आनी क्लिनर्सांनी मागला। आमदार मंत्र्याक मानधन जे आसा ते प्रत्येक 30 तारखेक येता। सरकारी नोकर जे आसात काम करनाका 30 तारखेक अकावंटान पयशे येतात, पूण जे बालरथ जे चलयतात ते ड्रायव्हर आनी क्लिनर हांकां खंय 5 म्हयने जाले पगारूच ना। तांकां भूक लागना काय, तांची फॅमिली ना काय, तांकां खर्च ना काय, काय फुकटूच घोळपाचें हें कळना। एक वाटेन तुटुगुंजी पगार 10-12 हजार कितें मेळटा आनी आयज काल तुमकां खबर आसा एक शॉपार जर गेलो कपडे घेवपाक जाल्यार 4-5 हजार रुपयाचेच कपडे लागतात। दुकानाचेर गेलो जाल्यार सामानाक कितलेशे पयशे लागतात। तरी आसतना आयज काम धंदो ना आनी बेकार रावप परवडना म्हूण काही लोक ड्रायव्हर म्हणून रावल्यात, जाल्यार काही लोक क्लिनर म्हणून रावल्यात। जर तांकां 5-5 म्हयने जर पगार दिलो ना जाल्यार तांणी पोट भरप कशें असो मोठो प्रश्न। आज कडेन तुमी खूब कडेन आयकतात काही गव्हर्मेंट ऑफिसांनी लोकांच्यो फायल्यो पेंडींग आसात। अधिकारी जावं स्टाफ काही आयल्यार आयले, ना जाल्यार ना, लेट आयले बेगीन गेले, हो सिलसिला चालू आसा। पूण तांकां कोणूच विचारना। तांकां म्हयन्या पगार आनी तोय बी 50,000 60,000 कोणाक लाखूय मेळटा। पूण हांगा अशी परिस्थिती जाल्या की जे डेली गोंयटात, जे कमी पगार आसात आनी तांच्या उदरनिर्वाह त्या पगारांतल्यान जायना, पूण आसूं बेकार रावन कितें करतले म्हूण काम करतात। तांकां जर असो 5-5 म्हयने पगार दिनासतना दवरत जाल्यार तांणी पोट भरप कशें, तांची फॅमिलीचे उदरनिर्वाह जावप कसो असो म्हूण लोकांनी मोठो प्रश्न केला। त्याच बरोबर ते ड्रायव्हरांनी बी प्रश्न केला की अशी जर चलत रावत जाल्यार आमकां खंय तरी नोकरी सोडून घर बसचें पडटलें काय कितें अशें आतां तांणी उलोवन दाखयिल्लें आसा। ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागतात जे ड्रायव्हर क्लिनर आनीक तांची फॅमिली मागता की जाता तितले बेगीन तांचो पगार जो आसा तो 5 म्हयन्याचो उरला तो एक पाटीन दिवचो। कारण आतां दसरो आयलो, मागीर दिवाळी येतली, ताका लागून लोकांचो खर्च खंय तरी स्टॉप जायना आनी एक वाटेन म्हारगाय वाडत आसा आनी दुसरे वाटेच्यान तुटगुंजी पगार मेळटा तोय मेळनाशिल्ल्यान तांणी नाराजी व्यक्त केल्या। त्याच बरोबर तांची फॅमिलीनी डिमांड केला की जाता तितले बेगीन मुख्यमंत्री आनी कन्सर्न ऑथॉरिटीन लक्ष घालून तांकां जाता तितले बेगीन पगार धाडून दिवचो। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।